म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, कॅथरीन नांवाचें एक सोबीत चेडूं 3ऱ्या शेंकड्यांत एलेक्सेंड्रिया म्हणटात ह्या गांवांत जल्मता. आनी ही ओस्तोरी कॅथरीन ल्हानूचपणांतावन गिरेस्त कुटुंबांत जल्मल्ली. सगली गिरेस्तकाय ताच्या कुटुंबांत आसलेली. एक राणी भाशेन तिच्या आवयन आनी बापायन तिका वाडयलोली. केन्नाच दूख म्हणटात तें तिणें अनुभवूंक नासलें. आनी जेन्ना हें भुरगें ल्हानूच आसलोलें कॅथरीन, जेजू आनी आंकवार मारिया ताका दर्शनांत दिश्टी पडटा. शी हॅड अ विजन ऑफ मॅरी एंड इन्फंट जीजस. ल्हानूचपणा आंकवार मरेचें आनी जेजूचें दर्शन तिका आसलोलें. जेन्ना 14 वर्सांचें आसता तेन्ना कॅथरीन क्रिस्तांव जाता. आनी त्या काळार 3ऱ्या शेंकड्यांत आमी जाणा जावंक जाय, क्रिस्तांव जावप म्हणल्यार तुवें मरण भोगचें पडटालें. कोणूय क्रिस्तांव जातालो जाल्यार पयलो जायते फावटी चिंत्तालो क्रिस्तांव जाल्यार तुका जिवेशी मारताले. भावार्थ स्वतंत्राय भाशेन जिवंक जायनासलो. देर वॉज नो फ्रीडम टू लीव कॅथलीक फेथ. क्रिस्तांव जाल्यार तुका जिवेशी मारताले. आनी एक राजा आसलोलो, ताचें नांव माक्सिम्यूस. आनी ह्या राजाचें नांवूच आयकल्यार क्रिस्तांव लोक भियेतालो. पूण तरी आसतना ही ओस्तोरी कॅथरीन क्रिस्तांव जाता. आनी भियेनासतना, कोणाक भियेनासतना जेजूचें बरें उतर सगल्याक परगडटा. फक्त 4 वर्सांनी जेन्ना ते 18 वर्साचे आसता ताका धरतात, बोनकोणींत घालतात, प्रेजावांत घालतात आनी जायते कोश्ट धुमाडो तिका दितात. आनी तेन्ना खंय जेन्ना तें कोश्टवतालें, जितले फावटी दुखांत आसतालें खंय, रातच्या वेळार आयज बोडवे तिचे सोवें येताले खंय. बोडवे येवन तिका भेट करताले खंय. जेजू खंय सदांच सांगात दितालो. जेन्ना तें बोणकोणींत आसलोलें तें पळोवंक सोबीत दिसतालें. तेन्ना खंय राजा तिच्या मोगान पडटा. एक राजा तिच्या मोगान पडटा आनी तिका म्हणटा खंय, म्हाका तुजे लागीं लग्न जावंक जाय. लग्नाचें उतर खंय कातारिनाक दिता आनी म्हणटा, पळे जोरी तर तूं म्हजे लागीं लग्न जालें जाल्यार जें कितें म्हजें आसा तें तुजें जातलें. बोनकोणींतली तूं भायर सोडटली, सगलें हांव तुका दितां. फक्त म्हाका तुजें उतर दी. फक्त म्हजे लागीं लग्न जावं. आनी तेन्ना खंय कातारीन म्हणटा, पळे म्हजो गोरकार, म्हजो पोती जावन आसा जेजू क्रिस्त. हांवें म्हजें उतर जेजूक दिलां. म्हजें आंकवार निर्मळ जिवीत हांवें देवाक भेटयलां आनी हांव तुजे लागीं लग्न जावंक तयार ना. हांव मरूंक पासून तयार आसा, पूण तुजे लागीं हांव लग्न जावचें ना. आनी हें आयकना फुडें खंय राजा रागान भरता. रागान भरोन खंय त्याच खिणा भितर कातरिनाची गोमटी कातरता आनी जिवेशी मारता. मोगा लिस्तानो, आयचो विशय होच, अनुभवला त्या जेजूक आमी गोवाय जावया. कॅथरीन अनुभवता जेजूक आनी भावार्थाची गोवायकी आपल्या रोगतांतल्यान जेजूक दिता. जोरी तर आमी फ्रांसीस शावेराचेरूय नदर मारल्यार फ्रांसीस शावेरूय हेंच करतालो. खरें म्हणल्यार खंय फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत येवपाचो नासलो. येवपाचो आसलो तो यादनीक, 2 जाण यादनीक आसले, पाद्री सिमांव आनी पाद्री निकलांव. गोंयांत येवंक खंय तारवान येवचें पडटालें. सुमार 7-8 म्हयने हे वियाजीक लागताले. जेन्ना दीस आसलोलो खंय, येवपाचो दीस आसलोलो, त्याच दिसाक हे दोगोय यादनीक पाद्री सिमांव आनी पाद्री निकलांव पिडेंत पडटा, दुयेंत जाता. आनी तेन्ना खंय इनास्ते लॉयला फ्रांसीस शावेरा लागीं खंय विचारता, पळे भारतांत वचून, गोंयांत वचून मिसावांक तूं वावर करूंक सोदताय, तुका खुशी आसा? आनी तेन्ना खंय फ्रांसीस शावेर खुशालकायेन मोगान म्हणटा, वय म्हाका खुशी आसा. फकत एकूच दीस आसलोलो, तरी पूण देवाच्या मोगा पासत भारतांत येता, गोंयांत येता. आनी आमी जाणो गोंयांत कितलो वावर करता. आमच्या गोंयकारां पासत कितलो मोगान वावर करता. आनी हाकाच लागून आमी ताका गोंयचो सायब म्हणटा, आमच्या मोगाचो सायब. हाकाच लागून गोंयच्या तरेकवार कोणशाक साकून ताच्या पांयां सुरशीं आमी येता.
तर मोगाल दिसता ताणें जेजूक अनुभवलो आनी आपल्या जिवितांत गोवायकी दिली. आयची वाचपां कितें सांगतात तें आमी पळोवया. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकां वेलें वाचप. आनी ह्या वाचपांत एक म्हत्वाचो प्रश्न उबो जाता. हें वाचप आमकां सांगता प्रमाणीक मनीस कित्याक कोश्टवता काय, बरो मनीस जिवितांत कोश्ट कित्याक भोगता काय. जायते फावटी लोक आमचे लागीं विचारता, फादर हांवें कितलें बरें केलें, दिसपट्टी हांव मिसाक वेता, घरांत आमच्या तेर्स रोजार आसता, सगलें देवाक हांव करतां, देवाचें तें देवाक दिता, पेल्याचें तें पेल्याक दिता, पूण तरी आसतना म्हज्या जिवितांत कोश्ट कित्याक. हो आमचो प्रश्न आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी ह्या प्रश्नाक आयचें पयलें वाचप आमकां जबाब दिता. 3 वस्तू सांगता. मनशाच्या जिवितांत, प्रमाणीक मनशाच्या जिवितांत कोश्ट आसतात 3 कारणांक लागून. पयलें म्हणल्यार प्रमाणीक मनीस कोश्टवता कित्याक देव ताची परिक्षा घेता, ताच्या भावार्थाची परिक्षा घेता. टेस्ट ऑफ अ फेथ, भावार्थाची परिक्षा. आनी जेजू आमकां सांगता भावार्थाचे परिक्षेंत तुवें गोट रावूंक जाय, मजबूत रावूंक जाय. दुसरे सुवातेर प्रमाणीक मनीस, बरो मनीस कोश्टवता कित्याक घोडये देवाचे मोहिमेक, टू गिव ग्लोरी टू गॉड, देवाक मोहिमा दिवचे खातीर. आनी तिसरे सुवातेर हें वाचप आमकां सांगता बोरवासो दिता आनी म्हणटा प्रमाणीक मनशाचें जिवीत सदांच देवाच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाचें जिवीत घोडये तो कोश्टवता, पूण तरी आसतना ताचें जिवीत देवाच्या हातांत आसा. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर मारल्यार जेजूय आमकां सांगता पळय, तूं तरी म्हजो पाटलावदार जातलो जाल्यार तुज्या जिवितांत कोश्ट आसतलेच, त्रास आसतलेच, पूण भियोवपाची गरज ना. कित्याक उपरांत म्हणटलो तूं म्हजो मोलादीक, हांव तुजो मोग करता. पळय तुज्या माथ्याचे केस हांवें मेजलेले आसात, शेरक्याच्या बिरयां परस तूं अदीक भोव म्हत्वाचो. तर मोगाल दिसता इतलो देवान आमचो मोग केला. तर ह्या नोवेनाचो फोड कसो आयज आमी कितें घेवन वेतले काय, ह्या नोवेनाक आमी येयल्या, ह्या नोवेनाचो फोड कसो कितें आमच्या जिवितांत आमी घेवंक जाता काय. फकत एकूच वस्त हांव तुमच्या मुखार दवरतां. मोगाल दिसता पळयात आमची गोंयकारांची जायतीं फेस्तां, जायत्यो परबो, जायतीं नोवेनां आमी करता. ह्यो परबो, नोवेनां, फेस्तां आमी कित्याक करता काय, ताचो हावेस कितें, वॉट इज द पर्पज बिहायंड फिस्ट, नोविनाज, कित्याक आमी करता काय. आयज पासून आमी नोवेनां आयल्या, कित्याक आयल्या काय. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता बागेवन पावलून तेसलोनिकाराक बरयल्ली पयली चीट 4 विस्वर 3 वोड. देवाक जाय तूं आनी हांव बागेवन चल्लो. दर एक नोवेन, दर एक परब, दर एक फेस्त तुका आनी म्हाका उगडास करता. आयज आमी ह्या नोवेनाक आयल्या, फ्रांसीक शावेर तुका आनी म्हाकाय उगडास करता. आपल्या भाशेन तुवें आनी हांवें साथ जावंक जाय. पवित्र पुस्तक सांगता देवाचो एकूच आवंडो, देवाचो एकूच हावेस, देवाक जाय तूं आनी हांव पवित्र जाल्लीं. देवाक जाय तूं आनी हांव एका दिसाक स्वर्गार आसलेलीं. तर मोगाल दिसता हीच चेतना मनांत दवरया आनी भक्तीन भावार्थान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया.